नमस्कार, हांव उषा जरावकर. भांगरभूंयच्या विशेष कार्यावळीन येवकार. आयतारा राती सुमार 8 वरांचेर नागव्या वाळपय सत्तरी एक वनमानव सांपडलो. प्राणी इश्ट संघटनेचे प्रदीप गौंडाळकर तशेंच अमृत सिंह हांणी ताकतिकेन घडणूक सुवातेर भेट दिवन पळोवणी केली. वर्षा परवार ह्या चलयेक तिच्या घरच्या फाटल्यान लाकडी कंपाऊंडाचेर एक वनमानव बशिल्लो दिसलो. तिणें हाची म्हायती आपली आवय चंद्रावती परवार आनी व्हडलो भाव रामकृष्ण परवार हाका दिली. ह्या वनमानवा विशीं हाचे पयलीं गांवांतल्या ज्येश्ठ नागरिकां कडल्यान बऱ्यो वायट गजाली आयकल्ल्यो. ताचो प्रत्यय हे सुवातेर पावले उपरांत दिसून आयलो अशें अमृत सिंह हाणें सांगलें. चंद्रावती परवारा वनमानवाच्या तकलेक हळद कुकूम लावन फुलां ओंपून पुजा केली. ते उपरांत प्रदीप गौंडाळकर हाणें रान विभागाक हाची म्हायती दिली. उपरांत रान विभाग अधिकारी श्याम सुंदर गावस हाणें ताका बेगोबेग रानांत व्हरून सोडपाचो आदेश दिलो. ते प्रमाण रान विभागाच्या अधिकाऱ्यांनी त्या वनमानवाक तेच राती रानांत व्हरून सोडले. ह्या जनावरांची वळेरी भारतीय वनमानव कायदो 1972 अनुसूचित अंतर्गत सूचीबद्ध आसा. ताका लागून तांकां कायदेशीर संरक्षण सगळ्यांत उंचेल्या पांवड्यार मेळटा. इंटरनॅशनल युनियन फॉर कन्झर्वेशन ऑफ नेचर हे संस्थेन तांकां संकटांत पडपी तांबड्या वळेरेंत घातला. 2018 ताचें वर्गीकरण लागसल्लो धक्को अशें केल्लें. खिणाखिणात ताज्यो घडणुको आनी दर एका खबरो मेळ्ळ्यात एका क्लिकाचेर. भांगरभूंयचो फेसबूक, इंस्टाग्राम आनी ट्विटर फॉलो करपाक विसरूं नाकात. ताज्यो खबरो वाचपा खातीर भेट दियात भांगरभूंय वेबसायट www.bangarboy.com.